Like, subscribe, and get notified. माझ्या उपरांत आमदार किरण जाल्लो आनी तो म्हाका उडयलो तो जालो म्हणजे ताका सफिशियंट टायम गावलो सरकारान आसलो म्हाजें जाय तशें प्रूव करून पनिशमेंट दिवपाचें. तो काल कितें उलयलो की हावजींग बोर्डान एज पर बाय लॉज चवथी उपरांत शिकोवंक जायना. तेणें एक जाणा सांगूंक जाय तेजे वयले विद्या प्रबोधिनी ग्रॅज्युएशन थंय हावजींग बोर्डाचें जमीन करता. म्हापसा गणेशपुरी म्हाज्या स्कुला पयलीं 4-5 वर्सां आसलें आनी जर ताका तो दिसतालें जाल्यार ताका तो हितून सरकारान आसतना तें जाय तें इलेक्शन घेवपाचें. म्हाका दिसता तो आमदार जावन सुद्दां जी ताका संवय आहा तशी त्या समाजाक थिवी कॉन्स्टिट्युएन्सीन करपाची गरज आसली. ताका जाय थिवी कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक चवथी उपरांत शिकूंक जायना, कारण त्या लोकांनी सगळ्यांनी तेज्या बरोबर नंबर बरोवपाचे आनी मतदारसंघात बुथा प्रमाणे टेबलां घालून मडकत घेवपाचे भुरग्यांची इच्छा अशी ताका दिसता. म्हणून तो बायलोस तेणें आनी एकदां बरेशे एडवायजर घेवपाचो जावं तेजो एडवोकेट ज्यो कितक्योश्यो केसी तेजेर चलताल्यो तेजे एडवोकेट आसताले त्या एडवोकेटाक ते बायलोस बी बरो चॅक करपाचे. बायलोस खंयसरूय गावतात. हांव मिनिस्टर आसलो, हांव चॅरमॅनूय आसलो, म्हाका खबर आहा बायलोस आनी हावजींग बोर्ड हो लोकां खातीर समाजा खातीरूच करता. पूण तेणें खंयचे बायलॉज हाडलो चवथी पर्यंतूच शिकप म्हणून. म्हाका दिसता लोकांनी ताका संदी दिल्ली, खरें संदी दिल्ली बरें काम करपाक, पूण उलटें तो चवथी पर्यंतूच शिकोवपाचें आनी मोडकें करून बरोवपाचें भुरग्यांक तितकीच इच्छा आहा. कारण इतिहास आहा 2 आमदारांक झगड्यो करप बिरप ते इतिहास आहा न्हू. Watch on Herald TV.